तेंचेर व्हडलोसो उलोवन कांय फायदो ना. तो कसलो मनीस कितें मनीस हें सगळ्यांक खबर आसा. तो केन्ना खंयसर आसा केन्ना खंयसर ना. तो केन्ना फार्मर जाता केन्ना आनी कसलो धंदो करता. फिशरमॅन बारमॅन कितें बारमॅन आनी कसले ते म्हाका खबर ना. सो खुबशे तेणे केला. आतां म्हाका तेजे भितर उलोवपाचें ना. तो कोणाचो घट फ्रेंड हें म्हाका सांगपाची गरज कित्याक लोकांक खबर आसा. थंय लोकांक खबर आसा. काल दाजी सालकरानूय उलयला. बाकीच्या कोणाची थंय प्रॉपर्टी आसा. कोणाक लागून हें सगळें चलता. खंयची बिल्डर लॉबी कोण थंय बिल्डिंगे बांदपाक सोदता. तेज्या लागून फ्रेंडशीप एकामेकाक कशें पावताय फ्रेंड्स जावन कोणाक फुडें काडलेलो आसा. सो हे सगळ्या लोकांक खबर आसा ते आनी तेजे भितर हांव डिपली उलोवपाक सोदना. बट इतलेंच सांगपाक सोदता वी टोटली स्टँड बाय अवर वास्को एमएलए दाजी सालकर. तुमी आतां उलयल्या म्हणून विचारता हाजे पयलीं तुमी एक आरोप केल्लो की खंय तरी बीजेपीचे कार्यकर्ता काँग्रेसी बरें भोंवता लोकसभे टायमाचेर. आयज तुमी तें कशें पळयता. यू थिंक वॉट यू सेड हॅज कम रायट तुमचें कशें हाजें पळोवप. पळय हांव पयलींसून जाणा कितें हे सगळे कावन्सिलर आसा तुमी जी नांवां घेतला ते सगळे वांगडा सदांच भारतीय जनता पार्टीन रावन अगेन्स्ट वावर करप हें तेंच्यांनी करून येयलेलें आसा. लोकसभा इलेक्शनाक न्हू तेच्या पयलीं सुद्दां हें चालूच दवरलेलें आसा तेंच्यांनी. आतां लोकसभा इलेक्शनाक ते टोटली एक्सपोज जाल्ले आनी आतां कालची जी गजाल घडली तेजे भितर ते सारकेंच एक्सपोज जाल्लेले आसा. हांवें पार्टीक सांगपाची गरज ना. चीफ मिनिस्टराक हे पार्टी प्रेजिडेंटाक सांगपाची गरज ना. तांकां ही सगळी म्हायती आसा. आनी जे हांव उलयलोलो जेन्ना हांव केन्ना उलयता जाल्यार तेन्ना रॉंग स्टेटमेंट विदावट प्रूफ आमी उलोवंक शकना. बट तेन्ना जेन्ना हांव उलयलो जाल्यार तेन्ना वीथ प्रूफ उलयलो आनी आयज तेंच्यांनी प्रूफ करून दाखयलें जे हांवें सांगलेलें तेंच आसा. सो ते वाटेर आनी रावूं नाका तुमी. वाटेर म्हणटा पळय वयपाचें वाटेर आसा तें न्हू. एक तर सारकेंच थंय चलना जाल्यार एक तर सारकें हांगा राव. ते मदीं रावूं नाका आनी कन्फ्यूज करनाका. सो वाट क्लियर करा कितें आसा तें. बाकीचें आमी फेस करुया. लोक डिसायड करतले. लास्टाक कितें आसा तें लोक डिसायड करतले. लोक वील टेक अ रायट डिसिजन. बट ह्या विशयाचेर आय थिंक तेजे फाटल्यान एक व्हडली कॉन्स्पिरसी चल्ला. फाटल्यान श्रद्धेन चल्लेलो आसा. कित्याक ही फक्त कोणाक तरी प्रोटेक्ट करपाक खंयचे तरी बिल्डर लॉबीचे दाजीन सांगलेलें आसा. थंय 200-300 फ्लॅट्स येवपाचे आसा. येदी व्हडली प्रॉपर्टी रस्तो तो तुमचो 3 मिटर आसलो तो 6 मिटर केलो न्हू रे. सो तोवूय खंय प्रायवेटली केला खंय विदावट गव्हर्मेंट. तो सुद्दां प्रायवेटली केला खंय. त्याच मनशान कोणाची प्रॉपर्टी आसा पळय त्याच मनशांनी तो 3 मिटर असो 6 मिटर केला खंय लोकांची कंपाऊंड बीन भितर घेवन असो सगळो प्लॅनिंग चल्लेलो. आनी आतां तेंचे सगळ्यांचेर एक व्हडलें टेंशन येयला ती दाजी ती वेटलँड करता म्हणून. सो तेज्या लागून वी टोटली स्टँड बिहायंड दाजी सालकर आनी वी सपोर्ट हीम. आमचे सायडीसून कितें कितें सपोर्ट जावं तें आमी सदांच तेज्या सपोर्टाक आसतले. आसता दीपक म्हाका दिसता डिटेलान सांगतलो तुमकां. बट फर्स्ट ऑफ ऑल जो इशू आसा पळय आमचो मायमाळ लेकाचो जे आमी जी वेटलँड म्हणून नोटिफाय करपाक सोदता ती म्हाका दिसता आनी ज्या हिसपान आमचो वास्कोचो आमदार बाब दाजी सालकरान जो फुडाकार घेतलेलो आसा तेजे बाबतींत म्हाका दिसता एज अ कलीग ऑफ नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मुगाचो वी फुल्ली स्टँड बाय वास्को एमएलए दाजी सालकर फॉर टेकिंग अप द रायट इशू आनी प्रपोजींग दॅट प्लेस एज अ वेटलँड. आयच्या तारखेक म्हाका दिसता ही जेन्युनली गरज आसा. म्हाका चड व्हडलें उलोवपाचें ना कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर ज्या हिसपान काल दाजी सालकरान जें एक्सप्लेन केलें आसा इन डिटेलान सगळें एक्सप्लेन केल्लेलें आसा. सगळें सांगलेलें आसा हेजे बाबतींत लेखाच्या बाबतींत. आनी जे लोक बिश्तो पॉलिटिकली इशू करपाक सोदता जी थंयसर शेतां रोयताली आनी कितें म्हणटा ते आमी आतां भुरगेपणान हांव जल्माक खारवड्यार येयला. आमची ती वाट डेली येवपाक वयपाक आमी पळयलां. आमी इतलीं वर्सां जालीं वास्को रावन आमी केन्ना थंयसर कोण शेतां रोयलेलीं केन्ना पळोवना आनी कांय ना. बट एक्चुली वेटलँड जावप म्हटल्यार कितें आसा फार्मरांक चडांत चड फायदो. हेंकां खरेंच जर शेत रोवपाचें आसा जाल्यार वेटलँड हेंच्यांनी सपोर्ट करूंक जाय. हेंच्यांनी दाजीक सपोर्ट करूंक जाय. कित्याक वेटलँड जालें जाल्यार फार्मींग तुजें प्रोटेक्ट जाता. ते फार्मरांक सगळो अधिकार मेळटा थंयसर. बाकी कडेन तुमी पळयात जंय जंय वेटलँड जाल्या थंयसर फार्मींग वाडत गेल्लेलें आसा. आनी आयज हे ओपोज कित्याक करता फक्त पॉलिटिकली इशू करता. आनी हे कोण करपाक लागलेले आसा जे सगळे काँग्रेसीचे लोक आसा ते करपाक लागलेले आसा. कित्याक हें पयलीं आमी जाणा हांगा जशें काल दाजीन सांगलें हें नोटिफाय केन्ना जालेलें 2009
जेन्ना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलो. कोल केन्ना येयलो, काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलो तेन्नाच कोल येयलो. तेन्नाच्यान लोक बोवाळ घालताले पोल्युशन हें तें आमी मानता, पोल्युशन जाता. बट आयज भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटान स्पेशली आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसो आमचो राज्यसभा MP, स्टेटाचो अध्यक्ष श्री सदानंद शेट धानोड, हे सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर आनी सेंट्रलाक जो आमचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीच्या सपोर्टाचेर आयज येदें व्हडलें काम थंयसर मुर्मुगांवान चल्लां. JSWचे जो डोम घालपाक चालू जाल्लो आसा, आयज खंय तरी पोल्युशन कंट्रोल करपाक जशें हे सांगता कित्याक तुका लिंक कित्याक करता, जशें मायमोळ्यान हे ओपोज करपाक लागले अशें कोलाकूय करता. बट जेन्ना पोल्युशन कंट्रोल करपाक लागून खंय तरी प्रयत्न करता. पयलीं हे कितें बोब मारताले, डोम घालूंक जाय, डोम घालून भितर काम जाय, डोम घातलो तरी आसून हे म्हणटा डोम घातलो तरी आसून पोल्युशन जाता. अरे जेन्ना एक गव्हर्मेंट, जेन्ना भारतीय जनता पार्टी इतलें काम करता, खंय तरी एप्रिशिएट करपाक ट्राय करा. आयज जसो मायमोळ्यान जो लेकाक लागून जो इश्यू जाल्लो आसा, हांव मागता कितें हो मुर्मुगांव तालुकान हो एकूच असो प्लेस आसा जो सेंट्रली लोकेटेड, जो म्हाका दिसता फक्त वास्कोकारांक ना, मुरगांवच्या लोकांक, दाबोलीच्या सगळ्यांक अट्रॅक्ट जातलो. सगळ्यांक थंयसर एक बाबा फायदो जातलो. सगळ्या लोकांक थंय येवपाक मेळटलें, एक थंड हवा म्हणटा ते वारो घेवपाक मेळटलो. सो म्हाजें इतलें सांगपाचें आसा की येस वी स्टँड बाय द वास्को एमएलए राज्य सरकार जो तेजो स्टँड आसा, तेज्या स्टँडा बरोबर आमी आसा आनी वी फुली सपोर्ट दाजी सरकार फॉर हिज टेकिंग दॅट स्टँड. तुमकां हांव सांगूंक सोदतां की आय वॉज द फर्स्ट पर्सन टू ऑब्जेक्ट फॉर वेटलँड. लास्ट टायम हांवें पर्सनली घातलेलें आसा की वेटलँड जावपाक जायना म्हणून हांवें पर्सनली एक कंप्लेंट घातलेली आसा, जावपाक जायना म्हणून. कित्याक जेन्ना वेटलँडाचे आमी रूल कायदो वाचता पळय तेन्ना पयलें की बफर झोनान जे पडटा ते बफर झोनान आमकां एक इटो सुद्दां लावपाक गावना आनी हांव थंयच उरतलें आमचें. हो एक फियर म्हाज्या मनान आसलेलो. म्हणून कित्याक बफर झोनान म्हाजें घर पडटा आनी आमचे खुबशे आमच्या वाड्यावयल्या लोकांची घरां पडटा. ती घरां आसता तांकां कांय प्रॉब्लम जावपाक जायना म्हणून हांवें एक ऑब्जेक्शन घातलेलें. पूण जेन्ना दाजी साळकारान आपली फूल टीम म्हणजे जे वेटलँडाची जी टीम आहा पळय, ऑफिशियल्स, गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स, तेंच्यांनी आमकां जेन्ना गायड केलो की जी एक्झिस्टींग घरां आहा पळय तांकां कांय प्रॉब्लम जावचो ना, तांकां समज रिनोवेट करपाची प्रायर परमिशन करून तांकां रिनोवेट करूंक मेळटली. हे जेन्ना म्हाका तेंच्यांनी पटोवन दिलें तेन्ना हांवें दाजीक सुद्दां, दाजी म्हाजो MLA, सो दाजीचे मनानचे तेचे विरुद्ध काम करपाचें म्हाका ना. पूण जेन्ना म्हाका तेणी कन्विन्स करून सांगलें की बाबा अशें अशें आहा पळय, तेन्ना आय वॉज कन्विन्स्ड. नॉट ओन्ली मी, पूण म्हाका दिसता आमचो जो आख्खो वाडो, जो मायमोळ्याचो वाडो जो आसा पळय, दे ऑल वेर कन्विन्स वीथ दाजीज तेंचे कन्विन्स केल्या तेसपान की जी कोणाची एक्झिस्टींग घरां आसा पळय तांकां कांय प्रॉब्लम जावचो ना. म्हणून हांव त्या केसीक हांव वचोंक ना. कित्याक म्हाका दिसलें की बाबा वेटलँड समज जाता जाल्यार बरें. वास्कोकारांक समज एकूच एक ओपन जागा आहा म्हणटा पळय ती आनी खंयसरूच ना. आयज हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा संकल्प आमोणकराचें की तेणी ती वेटलँडाक लागून हांगा तुमकां जो प्रेसाक आपयलें आनी तेणी म्हाका आपयलें स्पेशली. सो की हांव एज अ मंडळ अध्यक्ष म्हणून न्हू, एज अ ते रहवासी म्हणून हांव उलोवपाक सोदतां की हें जालां पळय तें एक्चुली म्हाका दिसता दोन इश्यू आहा. एक तो आहा तो पॅडी फिल्डाचे जे कोण आसा पळय, म्हणजे जे ओनर आसा, कोण टेनंट आसा, पोमिदाची लँड आसा ती, थोडे ओनर आसा भितरले, तांकां सुद्दां सांबाळपाचो प्रयत्न दाजी सरकारान केल्लो. तो कितें म्हणटा, जशें आमचे जिंतापराचो फाटल्यान शेतां आसा, ती शेतां 4 म्हयने ओंपताच. थंय आमी भाजी करता, तरकारी काडटा, आमी थंय घेतात थंयसरले. आनी जेन्ना पावसाचें सिजन आसता पळय तेन्ना कॅचमेंट एरिया जाता. मागीर दोनूय भाशेन ते उरलेले आसा. ते टायप कितें करून गावता ते सुद्दां प्रयास तेणीन आमच्या आमदारान केल्लो. म्हणजे इतले जी पयर तेंची ती मिटींग घेतली पळय, ती मिटींग म्हाका ती बरी दिसूंक ना. ती मिटींग पळोवपाक गेल्यार ती एक पॉलिटिकल रंग हाडलेलो आसा. हांगा कितें आमी वास्कोकाराक लागून, वास्कोचे थंयसर एक्झिस्टींग जे कोण रावता पळय तेंच्या लागून आमी पावपाक जाय. जी प्रॉपर्टी कोणाची शेतकारांची पळय तेंकां पावपाक जाय. ते 100% शेतकार नासलेले, थोडे शेतकार आसलेले ना न्हू, थोडे शेतकार आसलेले पूण थोडे जण नासलेले न्हू थंयसर. म्हणजे ते 100% सगळ्या शेतकारांक जाय हे ना न्हू. आयज तुमी ते जाग्यार तुमी वास्को घालून, तुमी प्रेस आहा वास्को घालून, तुमी थंय वचून पळोवंक शकतात वेदर थंय आमकां शेत करूं शकता. इतलो रेबो आसा, ते कशें ओपूं शकता. आतां रिसंटली आनी एक मातसो एड न्यूज पयली आमच्या नवीन भवन केली की 150 डेजा भितर आमचो लिओ बाब म्हणटा तो आपूण शेत रोयतलो. खरोखर एप्रिशिएट करपाची गरज आसा. सो 150 डेजान तो शेत रोयता जाल्यार हांव ताका सॅल्यूट करूंक शकता. म्हाका दिसता तेणी ती जिद्दीक तो करपाक जाय. पूण तो भितर सरतलो कसो. हांव डेली येता वयता थंय पळयता थंय रॅप चल्लेलो आसा. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट तुमच्या माध्यमांतून सगळ्यांक की वास्कोन समज कितें बरें जाता
जाल्यार वेटलँड जाता आनी समज कोणाक प्रॉब्लम जायना म्हणजे लोकलांकूय जायना ते रेजिडेन्शियलाक तांकां जायना आनी इवन समज ते कोण फार्मर आहा तेंच्यांनी बरे भाशेन समज बसले समज फार्मींग करूंक गावना थंयसर जायना रेबो जाता जाल्यार फाल्यां सकाळीं समज आमचो आमदार समज ब्युटिफिकेशन कितें हाडटा समज बरो प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार तांकां फर्स्ट प्रायोरिटी बिजनस करपाक दिवपाचो नाजाल्यार आनी कितें करपाचो अशें कितें तरी कॅमिकल बरे भशेन समज सॉर्ट आवट केलो जाल्यार हो प्रॉब्लम जावंक शकना ह्या हाचेर फक्त पॉलिटिकल इशू केल्लो आसा हांव थंयसर तेंच्यांनी आमच्या MP काडलो आनी तो इशू सांगलो म्हाका दिसता MPन त्या मिटींग वयच्या पयलीं आनी कितें स्टेटमेंट करच्या पयलीं थंयसर जे लोकल जे रेजिडेन्शियल आहा पळय तेंचोय एडवायस घेवपाक जाय समज ते 50-60 जाण समज हे आसा कोण आसा आमचे फार्मर आसा जाल्यार 500 लोक रेजिडेन्शियल आहा दे आर ऑल्सो इफेक्टेड तेंचोय तेंचे एडवायस घेवपाक जाय तेंकाय विचारपाक जाय आसलेलें मागीर स्टेप घेवपाक जाय आसलेलें ते सगळे लोक सगळे भियारलेले आसलेले की हांगा समज कितें कोण म्हाका खबर ना दाजीन म्हटलेलें आहा की हांगा 200 फ्लॅट येवपाचे आसा हांगा जितले लोकांक समज त्रास जावपाचा त्या कॅप्टनान थंयसर लोकांक येवन पळय तेंचे कडेन विचारपाक जाय आसलेलें तूं डायरेक्ट मिटींग घेता आनी थोडेशे फार्मर्सांक नो फार्मर्सूच जाले मागीर आउटसायडर्सूच कोण आसलेले तेंचे एडवायस घेता आनी तूं स्टेटमेंट दिवंक शकना तूं लोकांचे पळय थंय तूं MP आहा पळय आमच्या सगळ्यांचो MP तूं आमी थंय लोक रावता 500 वयर लोक रावता 500 वयर घरां आहा तेंचो एडवायस घे आनी मागीर तूं स्टेटमेंट कर न्हू तूं खंय ज्या जाग्याचेर वेटेज चड आहा पळय तेंचे तुमी एडवायस घेवपाक जाय ते 10 जाणांचें बरें जाता आनी एकट्याचें वायट जाता जाल्यार 10 जाणां वांगडा रावचें पडलें आमकां आनी तेका सुद्दां हेल्प करपाक जाय सो वी हॅव टू म्हाका आज संकल्पना म्हटलें दाजी त्या जाग्याचेर फुडें सरला पळय आय एम सपोर्टींग दाजी तुमकां सगळ्याचे एक आदलो चेअरपर्सन लिओय थंय आसलो तुमी आतां तुमचे कडेन कन्सल्ट बी केल्ले जावं कितें पॉलिटिकली मोटिवेटेड तुमचे वॉट इज युअर पर्सनल व्यू तूं एक रहिवासी आसा वास्को BJP मंडळ प्रेजिडेंटूय आहा वॉट डू यू फील तुमकां सांगचें म्हटल्यार ते जे फील्ड आसा पळय ते फील्ड थोडो पोर्शन गव्हर्मेंट एक्वायर केलेलो आसा ते इंडो किलोमिटरींग करपाक लागून एक्वायर केलेलो आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा सो गव्हर्मेंटान तो सुद्दां एक्वायर केलेलो आसा आयज आमकां थंयसर इंडो किलोमिटर बांदूंक गावना कित्याक बांदूंक गावना थंयसर ते सगळे दलदल जाल्लेले आसा वेटलँड करता ओके वेटलँडाक काय करूंक गावना थंय एक नाला वयता एक्झिस्टींग WRचो नाला वयता नालाच्या सरावंडींग आजूबाजू सगळें एक्वायर केल्लेलें आसा आयकून येता म्हाका आतां पळोवपाक जाय म्हाका तो नाला वयता ते एक्वायर केल्लेली आसा गव्हर्मेंटान जागा आतां अशी गव्हर्मेंटान जागा एक्वायर केल्लेली आसा थंयसर हिंदू किलोमिटरींक लागून जागा एक्वायर केल्लेली आसा हें सुद्दां आमकां समज करूंक गावना जाल्यार थंयसर जे फिल्ड आसा पळय आतां म्हाजो कलीग पर्सनल तेजो शेत आसा आतां शेत इतली वर्सां जालीं आतां हांव थंय म्हाका 49 इयर्स आतां हांव भुरगेपणा एका टायमार थंय शेत रोयतालें लास्ट 20 वर्सांनी हांवें थंय शेत रोयतना पळोवंक ना सो लास्ट 20 वर्सान आमचो कलीग तेचे थंय समज शेत आसलेलें कितें तरी तेणी प्रयत्न करपाक जाय आसलेलो थंय शेत करपाक लागून सो रायट टायमाचेर जेन्ना सगळें जालें आपण सगळ्यांचे उलयलें आपण जेन्ना आमच्या आमदारान समज वेटलँड करपाक सोदता त्या टायमाचेर तो उठून येता म्हणून मातशें खंय तरी फिशी काय दिसता पडटा न्हू जेन्ना खासदार कॅप्टन विरेटो येवन थंय एक स्टेटमेंट करता आनी कोणाक घेवन खरें म्हणल्यार कॅप्टन विरेटोन पयलीं खंयच्या गजालीर स्टडी करूंक जाय हरशीं तो स्वता खूब हुशार म्हणटा आय हॅव सर्वड इन आर्मी आनी हें सगळें सांगता तो 2009 काँग्रेसीन नोटिफिकेशन केल्लें आनी ताका वेटलँड म्हणून जर वेटलँड जाता म्हाका 54 इयर्स वास्कोन मायंडान जाला आमी त्या वाटेच्यान वयता आमी केन्ना शेत रोयता तें पळोवना पूण ड्यू रिस्पेक्ट टू फार्मर्स जर असलें जाल्यार फार्मरांक थंय प्राधान्य दिवचें आमदार दाजी साळकर जे घेवन आयला जो प्रोजेक्ट ताका आमी सपोर्ट करूंक जाय आमदार संकल्प बामणकर दीपक आमच्या सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केला पूण आमकां एक संवय जाल्ली आसा कितेंय कोण बरें करता विरोध फिश मार्केट विरोध तेजे ऑपोजीट सायड जेन्ना फिलींग केली तेन्ना हे सगळे लोक खंय असले शेतकरी येस आमच्या जुंता कोर्टाच्या फाटल्यान जी शेतां आसा ताका आमच्याच पार्टीन त्या शेतकऱ्यांक वयर येवचें म्हणून ताजी तांकां ट्रॅक्टर दिता तांकां सारें मडगांवच्यान हाडून दिता हें सगळो आमचो प्रयत्न आसा आनी पयर आमी आनी एक स्टेटमेंट फादर बॉलमॅक्सान सुद्दां वेटलँडाक सपोर्ट केला आनी हो काँग्रेसीचो जो खासदार आसा ताका आनी कांय ना गोंयचें नांव कशें पिड्यार करप तें पळयता फाटल्या दिसांनी स्टेटमेंट उरता पंजाब तशें उरता गोवा म्हणून आमी मायनींग बंद जाला टुरिजमाचेर आमी जगता आनी हो खासदार गोंयांत ड्रग्स आसा ड्रग पेडलिंग म्हणून गोंयचें नांव पिड्यार करता वी आर फ्रॉम हॉटेल इंडस्ट्री आमच्या गोंयांत जर टुरिजम येना आमी जगतले कशें हें सगळें आमचें सरकार बरें करपाक चित्ता आमचो आमदार दाजी साळकर बरें करपाक भायर सरला आमदार संकल्प बामणकर सपोर्ट करता दोतोर प्रमोद सावंत सपोर्ट करता आमी सगळ्यांनी एका सपोर्ट करपाक जाय आनी कोण तरी बिल्डर लॉबी आनी कोणा बरोबर जो सपोर्ट करून करता तर थंयचे स्थानीक आतां दीपक आसा थंयच्या लोकांक घेवन फुडें सोडून पॉलिटिक्स करपाक आमी भायर सरल्या काय कितें वी टोटली ऑपोज
आमचो खासदार कॅप्टन विरेटो आणि कितलेशे इश्यू आसात ते कर मरे, ते सगळें सोडला आणि वेटलँडाचे आणि आपण आर्मीतलो खंय वी वील कम अँड फायट ऑन द रोड. तुवें कितें फायट केला कितें ना तें तुका खबर. बट वी पीपल सपोर्ट दाजी साळकर, वी सपोर्ट संकल्प आमोणकर, वी सपोर्ट आवर गव्हर्मेंट. आणि थंय वेटलँड जाला जाल्यार थंयच्या फार्मर्सांक प्राधान्य दिवन बरो प्रोजेक्ट जावनी. वास्कोन टुरिझम येवनी, वास्कोन बिझनस टोटल डेड जाल्लो आसा. लोकांक कशें जगप, जनावर कशी करप कळना. हांव एक हॉटेलर म्हणून सांगता, हॉटेलान बिझनस ना, रेस्टॉरंटान बिझनस ना. बरो एक प्रोजेक्ट जाता, फुडें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, हांगा जर कितें तरी बोटींग बिटींग जाता बरें जावनी. थंय लोकांक प्राधान्य दिवया आमी. तुम्ही सगळे जण आयले आणि हायलाईट करता इश्यू म्हणून तुमकांय देव बरें करूं.